कन्फ्युजन हे कोण तरी स्वताच करतात. तिकीट इलेक्शन आज 2024 मार्च एप्रिलाक जातलें आनी तिकीट जी ठरता ती तिकीट एक 3 म्हयने पयलीं ती पार्लमेंटरी बोर्डाची कमिटी आसता, ही कमिटी सगळें ठरयता. आतां सगळ्यांक कितें जाता की भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट बरो मेळटा आनी त्यामुळे ताका प्रत्येक आपूणय थंय आसचो अशें दिसता आसतलें कदाचीत, आनी तें साहजिकच आसा, कोणाकय दिसप साहजिकच आसा. पण ताका कारण आसचो न्ही, कोण सिटींग आसा तांचो पयलीं निश्चितपणे विचार जावंक जाय आनी थंय तरी कितें कमी आशिल्ल्या गोश्ट वेगळी आशिल्ली. आनी आमच्या पार्टीन तशें ना, आमी केन्ना तिकीट मागना, पार्टी सांगता तूं राव आनी थंय सगळें चलता. आनी ही जी नवी प्रथा खंयच्यान गेली म्हाकाय खबर ना, लक्षात आयलें. आनी तिकीट मेळटली ना मेळटली किंवा तिकीट म्हाका मेळपा खातीर हो ती एजंटी कितें म्हणटात आमी, कोण तरी सांगिल्लें आसता ताका, हे कोणाकूच अधिकार, म्हाका सुद्दां अधिकार ना, म्हाका तिकीट द्या म्हणून सांगपाचें. पार्लमेंटरी बोर्ड ठरयता तें आनी एक 6 म्हयने आनी निश्चितपणे कळटलें. आतां जें कितें चल्लां ही सगळीं भुरगेपणां चल्ल्यान आनी त्यामुळे ताचेर लक्ष दिवपाची एवढें गरज. तुमी रेडी आहा? हां, डेफिनेटली लोकांच्या आशिर्वादान जालें, सगळे तरेची तयारी आमची आसा. गेल्या 5 फावटी म्हणजे जो मतदारसंघ एकदां निवडून येनाशिल्लो तो मतदारसंघ आमी कल्टिवेट केल्लो आसा, लोकांचे आशिर्वाद तातूंत आसात. लोक प्रत्येक इलेक्शनाक वाट पळयता आनी मोठ्या मार्जिनान म्हाका प्रत्येक वेळार निवडून दिता हें सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. आनी म्हणून हो खंय तरी हें करपाचो प्रस्नूच येना. आमची परंपरा आनी प्रथा अशी आसा, पार्टीन सांगलें जाल्यार फाल्यां न्ही आमी आतांच सोडपाक तयार आसा, ही आमची पद्दत. म्हणजे हे कंपिटिशन ना कांय ना, आनी म्हणून ह्यो असल्यो ज्यो गोश्टी आहा त्यो एक इमॅच्युरिटी हें दिसता. जे कोण म्हणटात पळय ते इमॅच्युरिटी, तांकां कसलोच आदार ना, तांकां खंय तरी आपूण सगळें आसचो अशें दिसता किंवा ते सगळें कसलें राजकारण आमकां कळना आनी राजकारण ताणें करचें न्ही अशी सगळ्या कडेन